Like, subscribe, and get notified. व जागृत जाऊन म्हादय उरतली काय ना हाची गॅरंटी ना, कित्याक जे न्यूजपेपरांनी सांगिल्ले आहा की हांवें वचून जे म्हज्या दोळ्यान पळयलां, म्हादयचें डायव्हर्जन कंप्लीट जाल्लें आहा. म्हळ्यार डायव्हर्जन जालां, ऑन द ग्राउंड जाल्लें आहा. पूण ते लोक गेल्यार तांकां ते दिश्टी पडूंक ना, ते थंय बरयनात. कर्नाटकाचे 30 जाण आयले जाल्यार गोंयचे 3 जाण वतात. हे सगळें आमकां आमी ते असेंब्लीन एक्सपोज केल्लें आसा. पूण एक्सपोज असेंब्लीन जालें, असेंब्ली म्हणटी आतां गोंयकारांक कशी एक IPLची जाल्ली आहा, मॅच कशी बरी पळयली आनी सुशेगाद लोक मागीर न्हिदूंक गेले. ताजे फुडें कितें जावप, ताजे फुडें जर जागृताय जावंक जाय आनी लोकांक जर उठूंक जाय जाल्यार म्हाका दिसता ओपिनियन पोला परस व्हडली, कोंकणी एजिटेशन जालें ताजे परस व्हडलें एजिटेशन तें म्हादय खातीर जावपाक जाय. कित्याक इट इज अबाउट द लायफ लायन ऑफ गोवा. आनी तें करपाक जो कोण फुडाकार घेता तो खरोच गोंयचो फक्त असो म्हळ्यार नाटककार आनी एक बरो समाजसेवकूच न्ही, पूण एक समाज सुदारक कसो जाता, आनी हें टायटल राजदीपाक वता. Watch on Herald TV.